पोळ काढताना कसं कसं विषय मनादवर कमणो पळया. पोळ रुची जावच्याक एक सिक्रेट मॅजिक कसं म्हणल्यार फर्मेंटेशन पार्ट 1 झालं नव्हे वय त्या 1-2 पॉइंट असं 4 पॉइंट असं. थंडाय वेळार फर्मेंटेशन लायक जावच्याक एक फर्मेंटेशन क्विक बूस्टर म्हणून यूज करीत. एक वेळा फर्मेंट केलेले पोळे पीठ नेक्स्ट वापस विंगड पोळे पीठ वाटिताना हे पोळे पीठ थोडेचे तांतू मिक्स करचे. सो एवरी टाइम फर्मेंट केलेले पोळे पीठ 1-2 दवलो फ्रिजांतू काण दवरका. थंडे जाग्यान तू पोळे पीठ वाटून जाल्या नंतर ताका मीठ घालून हातांतू ची बरसी येंती. हे फर्मेंटेशन लायक जावच्याक हेल्प करता. फर्मेंटेशनाक चिकेची हुणसाण जाय. आमी रांदप करतना चिके ते हुणसाण आस पळया सो त्या सेम एनवायरमेंट आमी करूं पळोवका. आनीक कसं करीत म्हळ्यार वाटिलेले पोळे पीठ एक 10-11 AM सकाळी वत्ताक एक अर्द घंटो दवरल्यार पुरो. त्या आनी भितर हाडून वरलेले मागीर फर्मेंटेशन प्रोसेस करचें. फर्मेंटेड पोळे पीठ फ्रिजा दवरून नेक्स्ट दिवसू ते पोळे पीठ यूज करता जाल्यार त्या चिकेची ड्राय आसता तशी कन्सिस्टन्सी पळोवन उद्दा जाय की नाका म्हणून डिसायड करियंत. त्या पोळ काडचे पयशे फुडें त्या पोळे पीठ फुल्ल रूम टेम्परेचर येवका. थंड आशिल्ले पोळे पीठ कायले घाल्यार त्या पोळ तितले लायक जायना. पोळे पीठ खंयच्या फ्रिजरात दवरून नेक्स्ट दिवस यूज करचे जाल्यार त्या पोळे पीठ चिकेची पातळ जाता. त्या फ्रोज जावन डिफ्रोज जातना त्या पोळे पीठ उद्दा चड जाता. स्टोर करतना चिके घट्टी पीठ स्टोर करेंती आनी फ्रिजरात दवरलेल्या पोळे पीठ टेस्ट चिके चेंज जावन आसता. नेक्स्ट तवा प्रिपरेशन. पोळ काडचे पयशे फुडें ते कायली तपला की ना म्हूण कशें कळटा. तप्पील कायलेक उद्दा पपळ्यार त्या वगी इवॅपोरेट जाल्यार पोळ्या कायली सम तापला म्हूण लायक. उद्दा पापोण त्या उद्दा तशी आसली जाल्यार पोळ्या कायली तापनी म्हूण लायक. आनीक मेथड पोळ्या कायली देखून थोडे धोर आयल्यार पोळ्या कायली तापला म्हूण लायक. लोखणा कायलींतू हीट डिस्ट्रिब्युशन मद्देंतू चड नॉनस्टिकांतू एकूल्याक तापता. तशी पोळ काडतना मिडियम फ्लेमान दवरून घेवन पोळ काडका. लोखणा कायली यूज कर जाल्यार प्रति एक पोळ काडचे पयशे फुडें तेल लावूंक चिची. नॉनस्टिक कायली यूज कर जाल्यार पोळ काडचे पयशे फुडें तेल लावका म्हूण ना. आतां पोळ घाली नंतर ते पोळ रेडी जालें की ना म्हूण कशें कळचें म्हळ्यार ते वयरी पीठ आशिल्लें तें सुकून आसता म्हळ्यार कुक्क जावन आसता आनी ताजे एडजसांतू पोळ चिके कायलीक सोण दिता. चिके अशी वयर येता. तशी आसतना थोडे वेळ सोन आनी पोळ काडीत म्हूण लायक. आनीक इम्पॉर्टंट पॉयंट लोखणा कायली चड तापोवन त्या थंड करता जाल्यार आमी युजली उद्दा पापडटा ती. केलो लोखणा कायली तशी उद्दा पापडल्यार क्रॅक येवचे चान्सीस. सो जाग्रेतेरी ते उद्दा पापडचे करयंती. लास्टाक कॉमन मिस्टेक्स सांगतास. पोळे पीठ घालून अशी स्प्रेड करतना त्या वॉटराशी दवरलाक पुरो आणसून येवचें आनी स्प्रेड जायना. तशें म्हणटाना पोळे कायली चड तापला म्हूण लायक. पोळ घालून स्प्रेड करतना त्या पोळ्याक ओटोट पळना कसलेय चेंजीस दिसना म्हळ्यार ते कायली तापनी म्हूण लायक. पोळे पीठ अशी घालतना स्प्रेड करूं चिके कश्ट जाता जाल्यार पोळे पीठ चिके धाट आस म्हूण लायक. थोडे उद्दा घालयत. पोळे पीठ अशी घालतना घाली तक्षण स्प्रेड जाल्यार पोळे पीठ चड उद्दा जाला म्हूण लायक. सो हाक्क सोल्युशन कसं म्हणून आमी अनेक व्हिडियोंतू पळया. पोळ करच्याक कसं प्रॉब्लेम तुमी फेस करतात म्हणून सांगून एक फॉर्म आसा तांतू तुमी फील करीत. सो त्या फॉर्म पळोवन घेवन आमी सॉल्व करूंक ट्राय करता ती. त्या फॉर्माची लिंक हांव डिस्क्रिप्शनान दिता पळयंती. पार्ट 1 व्हिडियो पळोवच्याक हें क्लिक करयंती. विंगड दोसा चटणी रेसिपीज पळोवच्याक हे बॉक्स क्लिक करयंती. आमचे वसरीक सबस्क्रायब करयंती. तुमकां हांव नेक्स्ट व्हिडियोन मेळटा. बाय बाय.